कार्यक्रम आयोजन करपाचो फाटलो हेतू असो की जी भुरग्यां आमचे कडेन शिकतात फक्त 4 भिंतीक बसून म्युझिक शिकप, संगीत शिकप हे भुरग्याचो ग्रोथ जायना. भुरगीं जेन्ना संगीत शिकतात तेन्ना तांचो सर्वांगीण विकास जावपाक जाय. जेन्ना संगीत शिकपा येतात तेन्ना तांचे एक मानसीक विचार करपाचो जो दृश्टिकोन आसता हो बदलता आनी इवन शिक्षणा पासून तांची मुखार प्रगती जाता. हे इतले करता आसतना जेन्ना हांगा शिकतात तांकां खंय तरी एक्सपोजर मेळपाक जाय. ताणें बरे बरे आपले जे फिल्डांत कोण तबला शिकतात, कोण पेटी शिकतात, कोण गाणी शिकतात, कोण डान्स शिकतात. मुखार मुखार आमचे भितर सितार, वायलीन, फ्लूट हे इन्स्ट्रुमेंट आमचे एड जायत वतले. हे शिकता आसतना बाबा एक कलाकार जेन्ना एक नांव घडयता, जेन्ना तोका एक मान्यता मेळटा, समाज मान्यता मेळटा, ताचे फॅन फॉलोवर्स जातात, हे जावपा खातीर बाबा कितली मेहनत घेवची पडटा, ताजे फाटल्यान दृश्टिकोन कसो आसचो पडटा. आपणे म्युझिकल कडेन पळयता आसतना खंयच्या एंगलांतल्यान त्या विशया कडेन पळोवचें पडटा. हे विशय आमकां आज आमच्या फामाद अशे ज्येश्ठ वायलीन वादक बाब सेल्विन मेनेझीस हांचे कडल्यान आमी आयकून घेतले. तशेंच हांवें तांकां एक रिक्वेस्ट केलें की आज आमचे भितर भुरगीं आसात, पेरंट्स आसात, वायलीन हो एक इन्स्ट्रुमेंट आमी जरी आमचे एकेडमीक जरी नासलो तरी बाबा तो इन्स्ट्रुमेंट ताका वाड्यांतल्यान पळोवपाक मेळचो. तो इन्स्ट्रुमेंटाचो आवाज कसो येता, ताची बाबा वाजोवपाची शैली कशी, तो परफॉर्म कसो करतात आनी जेन्ना ताजेर आपली तयारी कशी आसता हे विशय तांकां पळोवपाक मेळचे. कारण सगळीं भुरगीं आतां तांकां शिक्षणीकय बी भरपूर लोड आसता माथ्याचेर, वेगवेगळे एज्युकेशन पॉलिसीज येतात आनी तांकां शिक्षणाचोय लोड तितलोच आसा. तातूंतल्यान तांकां एक रिलॅक्सेशन मेळचें. कारण सावथ सायडीर तशें शांतादुर्गा कुंकळकान्नीचे आमचे उपकार आसात. जी भुरगीं आमकां हे एकेडमीक मेळ्ळ्यात, सगळीं भुरगीं जांकां म्युझिकल सेन्स आसा, तांकां शिकपाची उमेद आसा, तांकां टॅलंट आसा आनी एट द सेम टायम तांचे जे पेरंट्स आसात तांकांय तोच उमेद आसा आपल्या भुरग्यांक कितें जाल्यार शिकचें. ह्या हेतून ताणें आमच्या इन्स्टिट्यूटाक घाल्ले आसात. आनी अशे भुरग्यांचे जेन्ना आमी मुखार घेवन वतात तेन्ना आमकां अशे ज्येश्ठ आमकां वायलीन वादक जशे सेल्विन मेनेझीस मेळ्ळ्यात, अशें आमकां गायड करपा खातीर अशा कलाकारांचो आमकां सपोर्ट लागता आनी त्या सपोर्टा लागून ते आज वेळ करून हांगा आयिल्ले आसात. I'm teaching now the last 40 years. Today the students, they are not, especially when it comes to holidays, exams, their mind, they want to take a chance and then take a break. But in my days, when I was learning, my mother made it a point to see that I studied, I went for classes even during my exam days. And most important thing is practicing. Please, don't keep aside practicing, say, I'll do it tomorrow. Every day, keep some time. You all want to be good, no? Good musicians. So, please, I'm sure all of you like cricket, no? You like cricket? So my mother would never, I used to play cricket every day, but without practicing my violin, she would never send me for cricket. You know, today the parents are also little this thing, they go by what the child wants. No, practice every day, no excuse. I know you all have a lot of studies, you all have a lot of assignments, but please keep some time for practice every day, even 15 minutes. I know you require more actually, but even 15 minutes. As I told you, even during exam days, nowadays all my students, they never come when exams are there. 1 week before exams only they taken off. Please don't do that. Okay? I can understand during the exams, but keep some time of practice every day. You see the lives of all these Zakir Hussain and all these people, they have studied. They have not just become big one day. They have really worked hard, They have practiced like 8 hours, 9 hours, 10 hours a day. Here we are asking you to practice only 15-20 minutes at least. यतीन्स म्युझीक वर्ल्ड एकेडमी आज हो कार्यक्रम घडोवन हाडपाक एक इतलोच हेतू आशिल्लो की म्युझीक जगान बरे बरे वेस्टर्न म्युझिशियन आसा, बरे बरे वेस्टर्न क्लासिकल वाजोवपी आसा गोंया भितर, आनी हिंदुस्तानी क्लासिकल हांगा जें म्युझीक चलता तांची एकमेका कडेन वळख जावची, म्हणजे हांगा ल्हान भुरगे शिकता तांकां एक्सपोजर मेळचो. आनी तातूंतल्यान सेल्विन मेनेझीस एक एकम्प्लिश्ड वायलनिस्ट गोंयचो,
आनी जगान सगळे कडेन भोंवल्लो मनीस आनी ताचे परफॉर्मन्स जे आसा ते सामकें हाय दर्जाचें आसता. सो ताणें येस म्हटलें, आपली एक बॅट हांगा दिवपाक. म्हज्या विनंतींतल्यान ताणें सांगलें येस कित्याक ना. आनी तो आज येवन हांगा ताणें जें प्रदर्शन केलें तातूंतल्यान भुरग्यांकूय एक प्रोत्साहन मेळ्ळें आनीक तेय बी खूब खूश जाले पळोवन की यतीन्स म्युझीक वर्ल्ड अकॅडमी इतली बरी चलता आनी जो एनवायरमेंट ताणें क्रिएट केला. सो हातूंतल्यान ताणें अशें सांगलां की फुडाराक जेन्ना भुरगे मातशे डेवलप जातले तेन्ना एक मोठो कार्यक्रम मडगांव सारक्या शारान व्हरून एक आयोजीत करूंक शकता आमी. आनी जातूंतल्यान कितें जातलें, सी फायनली भुरगे जो पर्यंत इन्स्पायर जायना म्युझीक वर्ल्डान, म्युझीक म्हणल्यार कितें, म्युझीक म्हणल्यार ओन्ली मेहनत, वरांची वरां, टायम, हें जर करूंक जायना जाल्यार तो म्युझिशियन जावंक पावना. सो ताणें आज एक संदेशूय दिला ह्या भुरग्यांक की एवरी डे मिन्स एवरी डे, एक दीस ब्रेक नासतना प्रॅक्टीस करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता ह्या कार्यक्रमांतल्यान एक बरें कितें तरी समाजान घडटा. यतीन्स म्युझीक वर्ल्ड अकॅडमी तर्फे जी आमी पयरच जुनाच्या म्हयन्यात इस्टॅब्लिश केल्या, ह्या आमच्या अकादमी तर्फे आमी आमच्या भुरग्यां खातीर एक असो उपक्रम घेतलो की म्हयन्याक किंवा प्रत्येक आयताराचो नाल्यार ऑल्टरनेट संडेक एक नामांकीत असो गोंयचो ज्येश्ठ अनुभवी सेलेब्रिटी, खंयचोय वाद्यांतलो जावं तो, वेस्टर्न जावं, इंडियन जावं, वाद्य संगीत जावं, गायन संगीत जावं, अशें एक कलाकारा हाडून आमच्या भुरग्यां कडेन ताचें इंटरॅक्शन करप, ताजो वळख करून दिवप, ताच्या वाद्या विशीं वळख करून दिवप आनी एक सराव असो करून भुरग्यांक ह्या सगळ्या कलेचे इन्स्ट्रुमेंटाची नांवांय खबर आसप आनी वेवस्थीत तें वाद्य कशें वाजता आनी त्या खातीर त्या कलाकारान कितली मेहनत घेतल्या. एक कलाकार एक वेगळ्या पावंड्याचेर पावतलो जाल्यार एक कलाकाराचो दृश्टिकोन कसो आसचो पडटा, ताचे विचार कशे आसचे पडटा, त्या वाद्या विशीं प्रेम कशें आसचें पडटा आनी हातूंतल्यान भुरग्यांक तांचे विचार आयकून इन्स्पिरेशन जावचें, तांकां उमेद येवची, ह्या हेतूंतल्यान आमी हो उपक्रम केला. हो पयलोच उपक्रम आज म्हणल्यारच आयताराक 14 तारीख आज आमी पयलो हांगा सादर केलो, ताचें ओपनिंग केलें, ताचें आज सादरीकरण जालें. बाब सेल्वीन मिनेझीस हाणें ह्या उपक्रमाक आज आमकां सगळ्या स्टुडंट्सांक, पेरंट्सांक गायड केलें, वायलिना विशीं म्हायती दिली, वायलिनाची वळख केली, वायलीन कशें वाजता हाजे विशीं सगळें ताणें ताजेर उजवाड घालो. आनी हो उपक्रम करपा खातीर आमच्याच गांवचो बाब एल्वीस गोम्स जो एक संगीत प्रेमी आसा, जो एक सोशल वर्कर आसा, ताणें आमकां ह्या उपक्रमा खातीर खूब मदत केली. हांव हाजे खातीर तांचो खूब उपकारी आसा. Privileged to come and attend opening of Yatin Talwalkar's Sir Yatin Talwalkar's School, which is a great step for students all around this, right from Kanpon to Sarzora, to come to take advantage of the classes that is imparting to the students in Indian classical music. Yatin is an artist of a very high repute and playing solo as well as accompanying others. So I request the students to take full advantage of the classes that is giving such a beautiful academy that he has opened up here. I was very impressed. It's got AC, got nice rooms and a nice atmosphere to learn music, vibe, to very peaceful, quiet also here. So I wish Yatin all the best and looking forward to having more concerts. Today we had a small presentation of what tablas could do accompanying a violin. So it was a very interactive session and I really enjoyed every bit of it. So I hope we have such more sessions where the students also could participate and play along in the future.
an instrument where you can express from your heart. The other instrument also, but here you have a scope of doing it a little more range. So now you have not heard the song, but this is called fusion finally. So Subramanian is a simpler tune. It goes sweet.
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.